सांग्यार दिसा उजवाडा भर लोक वस्तेत तशेंच रस्त्या कुशीक बिबटो भोंवतालो. बिबट्याक लागून थळाव्या लोकां मदीं भयाचें वातावरण पातळिल्लें. बिबटो लोकवस्तेत आयिल्ल्यान खबर लोकांनी रान खात्याक दिल्ली. उपरांत रान खात्याच्या गार्डांनी ताका धरून व्हेलो. पळयात सांगेच्या रस्त्या भोंवपी बिबट्याची कांय खिणचित्रां. आमकां सकाळची 7 सुमार इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. जयेश म्हणून तो विलियमचो ताणें इन्फॉर्मेशन दिलें की तेणें सकाळीं एक लेपर्ड इंजर्ड पळयलो म्हणून. तेन्ना आमी रोखडेच एक्शन घेतली आनी आमी पयलीं वेटरनरी डॉक्टराक अरेंज केलो आनी आमचे सिनियर ऑफिसर दामोदर सालेलकर ACF हेंचे प्रेझन्सान आमी त्या लेपर्डाचे ट्रॅक केलो आनी लास्टाक एक सुभाष म्हणून तेजे घरांत तेका तो बाथरुमान तेका बंद केलो आनी आमची ट्रॅप लावन तेका आमी हें केलो. केन्नाच्यान भोंवतालो लोक सांगता. आनी तो आमी सद्या सांग्यार हाडलो आनी सांग्यार तेका फर्दर ट्रिटमेंटा लागून आमी बोंडला इन्फॉर्म केला आनी पणजी आमची मडगांव हेड ऑफिस डिविजन ऑफिस आनी पणजी हेड ऑफिसाकय कळयला. त्या प्रमाणे मुखालो तेका ट्रिटमेंट बोंडला व्हरून आमी ट्रिटमेंट दितले. लोकां तशे त्रास बी केल्ले काय? लोकांक कांयच त्रास करूं ना ताणें. तो ते खंय तरी झगडी नाल्यार कितें तरी करून आयला. तो इंजर्ड बी तसो कितें तेका दोळ्या मार असो दाखयता. डॉक्टर म्हणटालो मातशी ट्रिटमेंट दिवपा जाय. तेन्ना आमी तेका फर्दर ट्रिटमेंटाक बोंडला स्पेशल तेंचे तें हें आसा ती वेटरनरी डिस्पेन्सरी बी आसा, ऑपरेशन थिएटर आसा. सो ते आमी रिक्वेस्ट केला सराक, वयल्या ऑफिसरांक.